नमस्कार, अविश्वेश नायक, रेवोल्यूशनरी गोवन्स फाउंडर आणि आता GSRP आणि रेवोल्यूशनरी गोवन्स ह्या पार्टीचो प्रियो मतदारसंघाचो उमेदवार. तुम्ही माका सपोर्ट दिल्याबद्दल आयज तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं. आणि आयज आमचे जे भुरगे आसा, जे रेवोल्युशनरी आसा, तेंच्यांनी चूज करून म्हाका काडलेलो आसा. तेंच्यांनी सिस्टमॅटीक प्रोसेस फॉलो केल्लो आसा, डेमोक्रेटीक प्रोसेस फॉलो केल्लो आसा आणि म्हाकाच तेंच्यांनी चूज केल्लो आसा. म्हणून आयज तुमच्या फुगड्यान हांव आसा. हांव एज अ कँडिडेट म्हणून फक्त फेस, पूण म्हाजे जे भुरगे आसतले, जे रेवोल्युशनरी आसतले, तशे तुम्ही लोक आसतले, ते खंय तरी आयज बरोबर गेले जाल्यार आमी जे स्वप्नवत गोंय पळयलां, जे स्वप्नवत प्रियोळ पळयलां, ते आमी साकार करपाक शकतले. खूब काम करपाचें आसा, खूब कितें करपाचें आसा. आजून पर्यंत आमी 60th लिबरेशन सेलिब्रेट करता गोंयचें, पूण आमकां आयज पर्यंत जें कितें मेळपाक जाय तें मेळना. तें आमी येणाऱ्या काळांत, येणाऱ्या काळांत म्हणल्यार रोखडेंच इलेक्शन जालें की एक वर्सा भितर ते दोन वर्सां भितर हे सगळें आमी दिवपाक ट्राय करतले आनी गोंय राखपाक, तशेंच प्रियो राखपाक आमी पुरेपूर प्रयत्न करतलो. देव बरें करूं.